पयलीं फादरीक पळयता देखून ताडयो मारया. प्रेज द लॉर्ड. देव बरें करूं फादर. बसूया मातशी. गॉड ब्लेस यू. गॉड ब्लेस यू फादर. आमी गरीब आसली न्हू. आमी गरीब जालोली मे बी न्हू. वी मस्ट हॅव बीन पुअर. आतां आमकां ग्रेस केली. कोणान ग्रेस केली? कोणान ग्रेस केली? आयज उद्गार म्हणटा न्हू. ही बिकेम पुअर फॉर आवर सेक सो दॅट वी मे बिकम पुअर. परतून म्हणटा आयकोंक ना. सगळे शितीर हे सायडीन ते सायडीन हालता धोलता. हे सायडीन पडटा ते सायडीन पडटा. इधर उधर. मेरा मन इधर उधर. हम इधर उधर. इसके लिए इधर भी कुछ भी नहीं उधर भी कुछ भी नहीं हमारे लिए. हम गरीब हो गया. इधर है. आर यू हियर? प्रेज द लॉर्ड. आर यू हियर? जेजू बरोबर. दोग जाणांक हांवें सांगलां सकाळीं फुडें. नो आय टोल्ड यू रायट. यू कॅन अंडरस्टँड कोंकणी ऑल्सो. वाय यू आर कमिंग हियर टू बिकम पुअर ऑर रिच? आमी हांगा येता न्हू काम सोडून. सगळें सोडून येयला आमी हांगासर. लुस्कोण जावपाक थिंचोर वय. ओ ग्रेस जावचे खातीर येयला. जेजू आयज उद्गार आमचो. इट्स 2 Corinthians I think 8 and 9 verse 8 and 9. He became poor so that we may become rich. So we are come here to become rich, and we became rich. Now why? The one who came from up by becoming poor, he became by coming here. Grace सगळें ताचें आहलें. ह्या संवसारान येयलो आनी गरीब जालो म्हणजे जायते आहा तितून. तें मागीर शिकया. बट ही केम टू मेक अस रिच. तो आमची कुडीन येयला कितें करपाक? आमची कुडीची भलायकी वाडोवपाक. पयले सुवातेर आमची कुडीची शांती वाडोवपाक. मनाची शांती. आमच्या काळजाची उर्बा वाडोवपाक आयला. जाल्यार चलया घरा. हच चलया. अशी येयला तशीच चलया. कितें हाडलां? कांय ना. आनीक जाय नाका. बंद. म्युजीक मिनिस्ट्री नाका. बंद करून चलया आमी. चलया घरा चलया. Let us become rich and go, because He is a rich God. We are not serving that poor God. We are serving a rich God. He is seated at the right hand of the Father, Almighty. He is Almighty, all powerful, above everything. सगलावन वैर सबसे ऊपर है वो. उसके पास आया है. गरीब होके जाने के लिए नहीं. प्रेज द लॉर्ड. भिवपाक गरज ना. कित्याक जेजू म्हणटा म्हणून, सीएम म्हणटा म्हणून न्हय. प्रेज द लॉर्ड. आनी ह्या देवाक आतां भोजूया आमी. ह्या देवाक आमी दिनवास या काळजाचे खोलायेंसान. जाल्यार बुलाया था ना संडे को संडे आने के लिए इधर. इसके लिए आया है. कुछ भी नहीं. एक औरत हमको बोलता है अब ब्रदर कितें सांगता मातसो मिस आणून भितर. ताका खबर ना घोडेक. ती हिंदू. तिका खबर ना मीस कितें कितें आत्तां जाय सांगपाक. आनी म्हणलें ना मातशी राव. आतां हांव जेजूचें आयकोता तुजें आयकोना. प्रेज द लॉर्ड. आयकोया. देवाक दिनवास या. लेट अस थैंक एंड प्रेज दिस रिच गॉड हु कैन गिव अस एवरीथिंग. जिसके पास सब कुछ है. जिसके पास सब कुछ है उसको आराधना स्तुति महिमा गाएगा. प्रेज द लॉर्ड. लेट्स स्टार्ट. प्रेज गॉड. Suntos makadilay soglo makatusos kelay mohogan
moja makan bolai Somia kalsan moja ela Somia kalsan moja ailai Korosotos makan dilai Sohoglot makan Kuzos kelai Mohogan Puja makan bolai Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Tekunarga Jesu mogala Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Kaita Kalis moje somia Umaryani Sonto saja Kihir korocne Tuve kali Tujidis Mahe mogachi Kahaita Kalis moje somia Umaryani Sonto saja Kihir korocne Tuve kali Tujidis Mahe mogachi Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Tekunarga Jesu mogala Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Somia Kitlo ang subagi Udelodis Mojer bici Kahaklu tuji Mojer otli Dehikun Gaita tuji studi Somia Kitlo ang subagi Udelodis Mojer bici Kaklu tuji Mojer hotli Dehikun Gaita tuji studi Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja Tekunarga Jesu mogala Tekunarga Jesu mogala Kalsan sodat Ratu moja
देखून जेसू मोगळा काळजान सोडात राव तूं म्हज्या तुम्ही गायत देखून जेसू मोगळा Come on, lift your voices. काळजान सोडात राव Beautiful. देखून या काळजान आयल्ल्या जेजूक वाखाणी स्तुती गावया फोर्सान व्हडल्या ताळ्यान हालेलुया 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 आर्गान तुका बाप्पा आर्गान तुका जेजू आर्गान तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 Come on, raise your voices and praise. Hallelujah. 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 Moima wakani stuti Baba udakari pavitra atmya. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Father, praise you, Jesus, praise you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Blessed be your holy name. Glorious God, holy God. Hallelujah. Hallelujah. Worship you, Master. Hallelujah. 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 O Jesu आमच्या भितर येयला. Hallelujah. आणि हो जेजू जो आमच्या भितर आसा तो पदवेदार. Hallelujah. आमी खूब जाणांनी कम्युनियन जेजू गेला खूब जाणांनी देवाच्या उतरान देवाचें उतर तुज्या काळजान जें आहा तो जेजू तुज्या भितर आसा. हालेलुया. पदवेदार जेजू पदवेदार काय ना? येस. सो आतांच बा म्हणटालो न्हू we are Jesus was made poor for us to be rich, no? So unless and until we understand this Jesus who is in us, who he is in us, कोण तो जेजू आमचे भितर, तेन्ना आमच्या जिवितान कितें तरी जातलें. आमी तर सोजमना तो कोण आनी कितें तेणें केलां कितें करूंक शकता तेन्ना आमच्या जिवितान कांयच जायना. हालेलुया. आर यू विथ मी? दिसता तुमकां हांव कितें सांगता तें सामकें? प्रेज यू जीसस. सो हे स्क्रिप्चर जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला तो सर्गींच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता. हालेलुया. तो म्हजे भितर जियेता आनी म्हजेर राज चलयता. हालेलुया. जेन्ना हांव तेका राज चलोवंक म्हज्या जिवितान दिता तेन्नाच की म्हजें जिवीत सामकें चलतलें न्हू. म्हजे कुडीक ह्या म्हजे भितर जो जियेता देवाचो आत्मो त्या आत्म्यान म्हजे कुडीक पेकोवणी हाडल्या. हालेलुया. म्हाका गिरेस्कायेन बोल्ला. हालेलुया. म्हजे शिराप तोडून उडयल्या. हालेलुया. खूब जाणां आमी चिंता न्हू
म्हाका कोणें कितें केलां, ब्लॅक मॅजीक केला आनी कोण कितें केलां, म्हाजेर शिराप सोडल्या, हे सगळे शिराप तोडून उडयल्या म्हणटा देवाचें उतर. हालेलुया. सत मानता तुमी? सत मानता न्हू? सो बरें काळजांतान गावया. जितलें आमी तें गायता तितली ती तें देवाचें उतर will give rise to whatever you are speaking. Hallelujah. Whatever we think, whatever we speak, whatever we think, only that will happen. तेंच जातलें आमच्या जिवितान न्हू. Hallelujah. So जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला. तो सर्गींच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता आनी म्हजेर राज चलयता. म्हणया आनी म्हजेर राज चलयता. फरसान म्हणा आनी म्हजेर राज चलयता. म्हजे कुडीक पेकोवणी हाडल्या. म्हाका गिरेस्कायेन भरला. म्हजे शिराप तोडून उडयल्या. म्हाका बक्षणें दिलां. हालेलुया. हालेलुया. म्हाका दुसऱ्यांक बोगसूंक पदवी दिल्या. हालेलुया. तें मातशें सवकास जालें. म्हाका दुसऱ्यांक बोगसूंक पदवी दिल्या. हालेलुया. हालेलुया. Gesù Cristo मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. तो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता आनी म्हजे राज चलयता. Gesù Cristo मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. तो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता आनी म्हजे राज चलयता. आनी म्हजे राज चलयता. जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला. Gesù Cristo मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. तो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता आनी म्हजे राज चलयता. आनी म्हजे राज चलयता. जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला. Gesù Cristo मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. तो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता. म्हजे कुडीक पेकोवणी हाडल्या. म्हजे कुडीक पेकोवणी हाडल्या. जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला. Gesù Cristo मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. सर्गीच्या बापाचो आत्मो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता. म्हजे भितर जियेता. म्हजे कुडीक पेकोवणी हाडल्या. म्हजे कुडीक पेकोवणी हाडल्या. Gesù Cristo मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. तो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता. म्हजे कुडीक पेकोवणी हाडल्या. म्हजे कुडीक पेकोवणी हाडल्या. Gesù Cristo मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. तो सर्गीच्या बापाचो
आत्मो म्हजे भितरची येता म्हाका गिरेस्कायेन बोल्ला म्हाका गिरेस्कायेन बोल्ला जेजू क्रिस्तान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला तो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितरची येता म्हाका गिरेस्कायेन बोल्ला म्हाका गिरेस्कायेन बोल्ला जेजू क्रिस्तान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला तो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हज्या भितर जियेता म्हज्या शिराक तोडून उडयल्या म्हज्या शिराक तोडून उडयल्या जेजू क्रिस्तान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला तो सर्गीच्या बापाचो आत्मो म्हजे भितर जियेता म्हजे शिराक तोडून उडयल्या म्हज्या शिराक तोडून उडयल्या म्हाका गिरेस्कायेन बोल्ला म्हजे कुडीक पेकोडी हाडल्या आनी म्हजे रात चलयता आनी म्हजे रात चलयता व्हडली थाळ्यांची भेट बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक Brother Vincent. जेजू कारगा आमी सगळे दोळे बंद दवरया स्वर्गीच्या बापा आमी तुका आर्गां वाखाणली आनी दिनवास दिता इतलो मोगाळ इतलो काकुतकार इतलो दयाळ तूं तुजें उतर म्हणटा जेन्ना तुजें उतर आमचे भितर येता तुजें उतर जावन आसा उजवाड द एंट्रन्स ऑफ युअर वर्ड ब्रिंग्स लायट आनी बापा ह्या वेळार जेन्ना तुजें उतर आमी आयकतले हें उतर आमी सजमणी घेवन तें भितर आमचे भितर आमी ताका आमंत्रण दितले तेन्ना आमचे भितर जो काळूक आसा तुज्या उतरा वरवीं तो उजवाड फांगतलो आनी आमी खरेपणी तुजी मोहिमा आमच्या जिवितांत पळयतले बापा आमी जाणो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय आनी जेजू तूं जावन आसा देवाचें उतर जे संवसारांत येवन मनीस जावन आमकां बापाचीं भुरगीं केल्याय आयज जेन्ना आमी तुजें उतर आयकतले आमचें काळीज एक बरी जमीन कर मेक आ हार्ट गुड सॉयल आनी हें उतर जें आमी आयकतले ह्या बरी जमनीचेर पडोन आमी खरेपणी एक आत्मीक पीक अ स्पिरिच्युअल हार्वेस्ट अ गॉडली हार्वेस्ट आमी दिवंक पावूंक आमकां फावो कर आनी हे सगळे मागणे आमी कोत्ता बापा जेजूच्या नांवान आमेन आमेन सगळीं आत खंय तुमी
खूब दिसांनी हांव हांगा येयलां आनी खूब खुशालकाय भोगता तुमकां सगल्यांक पळोवपाक. आयज हांव तुमकां ह्या विशयावर उलोवपाक सोदतां की कितलीं जाणां हांगा जाणो की आमी आतां निमाण्या काळार पावल्या म्हणून. कितलीं जाणां जाणो आमी निमाण्या काळार आसा म्हणून? कितलीं जाणां जाणो हात वयर करा. खूब जाणां म्हणटा निमाण्या काळार. आमी आतां हें आदवेंताचो वेळ न्ही, आतां फकत सेप्टेंबराचो म्हयनो. आदवेंताचो वेळ जालो तेन्ना आमी उतर शिकतले, तयार जायात, जेजू येता जेजू येता म्हणटच. आतां कोण सेप्टेंबरान म्हणत जाल्यार निमाणो काळ म्हणून तूं की सुटलाय रे. आतां नातालां येवपाचीं आहा, आतां आमचें सगळें आमचें सगळें नातालां फेस्तां जातलीं आनी तूं निमाणो काळ कितें म्हणटाय. पूण खरेपणी आमी देवाच्या उतरान आसाव जाल्यार, आमी खरेपणी आमचो संबंद देवाशी गोड जाला जाल्यार, आमी उतर सांबाळलां आमच्या काळजान जाल्यार, हें उतर जें आमी सदांकाल आयकता, आयताराच्या आयतारा आयकता, पवित्र आत्मो आमकां सांगता की असो काळ पावला की जेजूच्या येण्याचो वेळ पावला. हालेलुया. थोडी जाणां म्हणटा हें म्हाका नाका आयको, म्हाका जाय तूं आतां कोहे म्हाका आशिर्वाद दितलोय, बेसांव दितलोय, पुर्तुगेज पासपोर्ट मेवतली, म्हाका पेकोणी मेवतली, म्हाका गोलकार मेवतलो, म्हाका नातवां मेवतलीं. आमी हाचेर चिंता. पूण कोण चिंतूंक सोदिना की आमी ह्या निमाण्या काळार पावल्या म्हणून. पूण सोत म्हणल्यार तुका जाय तें आयकूंक ओ ना आयकूंक. आयकतात तुमी? तुका आयकूंक जाय ओ नाका. हांव कितें सांगूंक सोदतां, वेदर यू लायक इट ऑर नॉट, दीस टायम वील नॉट चेंज. आयकतात तुमी? तुका सोजमणी मेळोंक जाय जाल्यार बरें आहा आनी तूं तेज्यान तशी तयारी करूंक जाता. पूण तूं हें मानूंक तयार नाय जाल्यार देवाक फरक पडना ना, कित्याक तूं तुजी भास चुकतलोय. आयकतात तुमी हांव कितें सांगता तें? सो वेदर यू लायक इट ऑर नॉट, वी आर इन द लास्ट डेज. दॅट्स क्लियर. इग्रोज मातयेन तुमकां आयकोचें ना, कित्याक आमी फकत धर्म करता. पूण जो कोण देवाच्या उतरान आहा, कोण देवाच्या पवित्र आत्म्यान संबंद आहा, तो जाणो काळ कसलो तो, आनी एकदम वायट काळ. इट्स अ पेरिलियस टायम. आनी देखून आमी ह्या काळार तयार जावपाक गरजेचें. हांव जेन्ना 3-4 म्हयन्या पयलीं म्हाका दिसता सुमार 4-5 म्हयने जाले हांव लास्ट टायम हांगा येयल्लो. हांव तुमकां एक वोपारी विशीं शिकयतालो. कोण म्हाका सांगूंक शकता खंयची वोपार ती? आं? 10 अंकवारीची. थँक्यू माय सिस्टर, प्रेज गॉड. हांव तुमकां 10 अंकवारीची ओपार शिकयतालो, वय की ना? आनी त्या 10 अंकवारीच्या ओपारीन आमी पळयल्लें की 5 शाण्यो आसल्यो आनी 5 कितें पिसाट. 5 शाण्यो आनी 5 पिसाट अंकवारी आसल्यो. पूण सगल्यो 10 अंकवारी, सगल्यो बायलो 10 ज्यो आसल्यो अंकवारी आसल्यो. म्हणजे त्या सगल्या अंकवारींनी जेजूक मानलेलो, तांकां पवित्र आत्मो मेळ्ळलो, तांकां खरेपणी उतराची सोजमणी मेळ्ळिली. पूण 5 पिसाट अंकवारींनी तें उतर पाळूंक ना. त्या 5 अंकवारींनी फकत धर्म केलो, आयकलें उतर एका कानान आनी दुसऱ्या कानान सोडलें. पूण 5 शाण्यो अंकवारी आसल्यो त्या शाण्या अंकवारींनी कितें केलें? उतर आयकलें, तें उतर सांबाळलें, मागण्यांनी रावलीं, तेल वाडलें तेजें, आनी तांच्यो पोंट्यो पेटोत रावल्यो जेजू येसोर. वय की ना? कमान, येस ओ नो? पूण ह्या 10 अंकवारी मध्ये 5 ज्यो पिसाट अंकवारी आसल्यो, त्या पिसाट अंकवारींनी फकत टायमपास केलो. हय, जेजूक मानलो, पवित्र आत्मो मेळ्ळो, पूण पवित्र आत्मो तांच्या गाराजीन पार्क केलो. समजा कोणें गाडी हाडली जाल्यार बरी नवी गाडी, आनी ताणें गाडी हाडली आनी आपल्या गाराजीन दवरली, आनी सोद्दां उठलो आनी ताजेर मागणें केलें, आमच्या बापा स्वर्गीच्या नोमान मोरी एक तेर्स केलो. पूण ती गाडी काडूंक ना आनी चलोवंक ना.
स म्हयन्यांनी कितें जातली त्या गाडयेची 6 म्हयन्यांनी बॅटरी डावन जातली टायर सामके फ्लॅट जातले गाडी स्टार्ट जावची ना सारकें कितल्या जाणांक देवान आपलें उतर दिलां पवित्र आत्मो दिला पूण आमी फकत तो पवित्र आत्मो आनी तें उतर आमी आमच्या गाराजीन दवरलां वय आमी काळजान लिपोवन दवरलां पण तें आमी पाळूंक कॉमेस करूंक ना आयकता आमी वी हियर द वर्ड ऑफ गॉड बट वी डोंट implement the word of God. We don't put the word of God into practice. And आयज ह्या विशयावर हांव शिकयतलो कित्याक ह्या निमाण्या काळार आमकां ही सोजमणी एकदम गरजेची सो मातुवाचो 24वो विसवोर वड 3 आनी 4 वाचुया पयलीं मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्सेस 3 ऑनवर्ड्स येस प्रेज गॉड आमचे भाशेन घालूंक जाता जोशुआ Can we put it in Konkani also? No? Okay. Now as he sat on the Mount of Olives, no, go to verse 3, not verse 1, verse 3. Now as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately saying, "Tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming and of the end of the age?" जेजूचे शीस आता हे हो प्रश्न जेजूक आपल्या शिसांनी विचारलो केन्ना जेन्ना तो पयले पाटी येयल्लो अजून खुर्सार वसोंक नासलो आनी जेजू तांकां सांगतलो अशें घडटलें तशें घडटलें हें जातलें तें जातलें खूब वस्तू घडटल्यो आनी शीस जेजू कडेन येतात लोकां वजीर न्हय जेन्ना तो आपल्या कुडीन आहा आनी ते म्हणटात तुवें आमकां सांगलें असलें घडटलें हे केन्ना घडपाचें आहा सारकें वय की ना पळयात जेजू कितें म्हणटा तो वर्स 4 And Jesus answered and said to them, "Take heed that no one deceives you." जेजू कितें म्हणटा तो म्हणटा सांबाळून रावात की तुमकां कोणें फोटोय ना जांग सांबाळून रावात कित्याक तुमकां कोणें फोटोय ना जांक आमी कशे भाशेन फोटोवता आमी कशे भाशेन फोटोयता आतां समजा हांव हांगा येयलो तुमकां तुमी केन्नाच ही खबर आयकोना की जेजू येवपाचो अरे वो आनी खंय येयला रे आमी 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 बावाड चलता आमचो मोग चलता दुडू चलता हें चलता आनी वो आतां खंयचो आयला थोडी जाणां कडेन पयले पाटी येयल्यान म्हाका दिसता हे आमचे भाव जे आहात ते तातूंत मातशे वाडल्यात ते म्हणटले हो आनी कोणें गेला आमकां सांगपाक आमी आमचे हांगा मातशे रिहेबाक येयल्यान मागीर आमी भायर वेतकच मागीर आमचें पोत्तून काम कमेस जातलें बिजनस कमेस जातलें आमची खूब कामां करपाचीं आनी वो येयला आमचें सगळें प्लॅन पिड्यार करपाक शेवटचो दीस आयला आतां दीस काबार जाल्या आनी हांवें म्हणटलें म्हाका नाका ताचें आयकोंक आतां कापूस घालता भितर हॅलो पळयात म्हज्या भाव भयणीनो देवाचें उतर म्हणटा जेजू म्हणटा ही उतरां जेजूची म्हणटा सांबाळून रावात की तुमकां कोणें फोटोय ना जांक आमच्यान दोन भाशांनी आमी फोटोंक जाता जाणा कशे भाशेन ती देर आर 2 ways by which we get deceived. One is self deception आमीच फोटोवता आनी दुसरें म्हणल्यार ह्या जाग्या कडसून from the pulpit you can be deceived. Are you listening what I'm saying? आमी फोटो ना जांक जेजू म्हणटा सांबाळून राहा पूण ह्या निमाण्या काळार लोक फोटोवतलो आनी फोटोवपाक दोन भाशांनी फोटोवतलो फर्स्ट इज आपुणूच फोटोवतलो आनी दुसरे वटेंतल्यान ह्या जाग्या कडसून ज्या जाग्यार शर्माव जाता देवाचें उतर प्रवसन जाता त्या जाग्या कडसून तुमी फोटोवतल्यात आयकतात तुमी you will be deceived by 2 ways. One, self deception, and second, you will be deceived from the pulpit. Hallelujah, hallelujah, thank you Jesus. ऐकात जाणे म्हाका केन्नाच खोशी ना वयतान उलोवपाक कित्याक म्हाका जाय तुमचे बरोबर कनेक्ट जावपाक आय लायक टू कनेक्ट मायक म्हाका सदां सोकला हाडपाक दिना
but I always like to connect with people. That's my style of preaching. I don't like to sit on the pulpit and you all are far away. I want to connect. Praise God. Thank you, Jesus. पयात म्हज्या बाबणेनो पयली वस्त कशे भाशेन आमी फटवता सेल्फ डिसेप्शन हांवूच फटवता कशे भाशेन हांवूच फटवता हाऊ डू आय गेट सेल्फ डिसीव्ड कोण म्हाका सांगूंक शकता डज एनीवन नो हाऊ अ पर्सन कॅन बी सेल्फ डिसीव्ड एनीबडी कोण म्हाका सांगूंक शकता एनीबडी हियर हाऊ डज अ पर्सन गेट सेल्फ डिसीव्ड तुम्ही सगळीं उतर आयकतात की ना आयकतात की ना बरें let us put this verse now. James chapter 1 verse 22. How do we get self-deceived? Patsuya. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. हांगा येयली सदांकाल हांगा दिसान सदांकाल चलता सदांकाल फकत ह्या भुरग्यांक चलता हे भुरगे जे आयल्यात ते पूण तुमी जी आयताराच्या आयतारा येतात तुमी देवाचें उतर आयकतात हांगा उतर आयकलां म्हणून तुमकां कांय फायदो जावचो ना आयकतात तुमी just because you came here to hear the word of God you will not be blessed. You know when you will be blessed? When you become a doer of that word. म्हणटच खूब लोक सोजमता हांव रितीराक गेलो सदांकाल मिसाक गेलो खूब लोक सोयी आहा न्ही उठोन सकाळीं मिसाक वचपाक म्हाका म्हजो दीस जाय नको मीस आयकल्या बरोबर बरें मीस आयकलें सकाळीं एक तेर्स केलो दोनपारा एक तेर्स केलो मागीर सांजे एक केलो रातो एक केलो म्हणजे सगळे चारूय सुखाचे दुखाचे उजवाडाचे सगळे सगळे केले रोज आनी सोजमता की हांव तेर्स कोत्ता सदांकाल मिसाक वता आनी आपुणूच फटवतात कित्याक ती उतर पाळिनान दे आर नॉट डुवर्स ऑफ द वर्ड दे आर इनटू रिलिजन धर्मान बुडल्यान आयकतात तुमी हांव कितें सांगता तें आर यू लिसनिंग डू यू थिंक रिलिजन इज गोइंग टू हेल्प यू रिलिजन कैन नॉट सेव यू ओनली अ रिलेशनशिप विथ जीसस थ्रू द होली स्पिरिट विल सेव यू आयकतात म्हज्या बाबायणीनो तुम्ही सोजमशात की फकत उतर आयकोंक येयल्यात म्हणून आनी खूब लोकांनी तुमकां सकाळीं तान सांजे पर्यंत प्रिचींग केलां म्हणून तुम्ही सोजमल्यार तुमकां फायदो मेळटलो ना इफ यू आर ओनली अ हियरर ऑफ द वर्ड अँड नॉट अ डुअर ऑफ दॅट वर्ड यू हॅव डिसीव्ड युअर सेल्फ आनी जेजू म्हणटा निमाण्या काळार लोक फटवतलो people will be deceived in the last days कशे भाशेन फटवतलो इगर्जीक सदांकाल वेतलो हांगा न्यू क्रिएशन होमाक येतलो उतर आयकतलो जाणो कितें उतर म्हणटा तें पूण तें उतर हांगासरली भायर वेतकूच संवसाराच्या लोकां भशेन आमी जियेतले आनी आमी सजमतले की आमी खरें म्हणून क्रिस्तांव म्हणून आमी भावार्थी म्हणून आमकांच फटयल्या Are you listening? Come on, are you listening? So one way you'll be deceived. एक भाशेन आमी फटवतले is फकत उतर आयकले त्या उतराची सोजमणी मेळ्ळी एका कानान आयकले दुसऱ्या कानान सोडले आनी दुसरी वस्त म्हणल्यार वी बिकम सो फेमिलियर टू द वर्ड आमी देवाच्या उतराक इतली आमी आमी कोणे सांगितलें अरे तूं आमकां कित्याक सांगता हांवें आयकलां हांवें आयकलां हें उतर आतां तुमकां एक प्रश्न विचारीत जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा कोणें तुका एका सायडीक थापट दिलें आमी कितें करूंक जाय आं कोणें तुका थापट दिलें एके सायडीक तुवें कितें करूंक जाय देवाचें उतर म्हणटा तुका एक थापट दिलां तुवें दुसरो पोलो दाखोवंक जाय वो ताजेर थापट मारूंक जाय आय फॉर एन आय टूथ फॉर अ टूथ कितें थोड्या जाणांक आजून पासो थापट मारूंक ना फकत कोणें बिश्टें मुल्लां उतरां म्हणल्यान बिश्टीं उतरां म्हणल्यान आनी तूं आतां आख्या गांवांक गेलाय कित्याक तुका दूख भोगल्या म्हणून आख्या गांवांक सांगलाय वो ब्रादर जाणय हो ब्रादर जाणय
तुका बिश्टें उतरां उलयल्यान. Just words have been spoken. आनी तुवें वचोन आख्या गांवांक सांगलाय, हो कोण रे बाबा आमकां सांगपाक, हो शाणो कोण रे आमकां सांगपाक. Who is this fellow to tell us? अजून पासून पोल्याक हात मारूंक ना, फकत उतर म्हणला. अरे नाल्ला जोड्ड्या बिश्टी उतरां म्हणल्यान आरागान ताका तितलें म्हणल्या म्हणून हांवें आख्या गांवांक सांगलां, हो कसले मनीस रे, अशें उलयता तशें उलयता म्हणून. आनी आमकां सांगलां कोणें तुका थापट मारीत जाल्यार हांवें दुसरो पोलो दाखोवंक जाय. वय की ना, वय की ना. पूण आमी आयकलां, पूण आमी खरे भाशेन तें पाळटा. Come on, I want to ask you, are we doing the word? आमी फकत शाणी आमच्या बुद्धीन हांगा तकलेन आमकां सगळीं उतरां हांगा आहात, पूण जेन्ना आमी तें करूंक जाय तें उतर आमी ऑन भावार्थी भाशेन ताजे वोन आमी पाश्ट. जाणें म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या 2 दीस 3 दीस पयलीं 4 दीस पयलीं दूख भोगता जाणय. पण आमच्या गोंयच्या भावाक असो मारलेलो, तुमी जाण असो कितें चलता तें गोंयांत, वय की ना. तांच्या मदें कितले क्रिस्तांव लोक आहात. How many people are there who have the name of Christ there? John, Tom, Long. Huh? Just तुझे नाव जॉन, टॉम, लॉंग, हे इंग्लिश तुझे क्रिस्तांव नाव हा म्हणून तू क्रिस्तांव जायना, तुझे नाम तुझें जाला म्हणून. You don't become a Christian by your name. You don't become a Christian because you were baptized in a church. You don't become a Christian because you got all the sacraments. You become a Christian to Christ when you do the word of God. I got that to me? Only the doers of the word of God are Christians. Not those who come to church every day. Not those who are praying all the time or doing religious prayers every day. Those who are doers of the word of God. You know, if you don't do the word of God, if you are only a hearer, you have deceived yourself. तुकाच फटयलाय. Wake up. Wake up. आमी नको काळ कितें तो, कित्याक ह्या काळान, ह्या निमाण्या काळान आमी जे सुनामी येतली न्ही पळय, सुनामी येवंक जाय तेन्ना समजा प्रायर तूं बसला आनी थंयसर सुक्ती जाल्या, बत्तीनी सुक्ती जाल्या, लोक थंयसर खेवता. कोण नको की सुनामी येवपाची आहा म्हणून खेवतात. आनी जेन्ना उदक येता तुका वेळ मेळना थंयसर धांवपाक, उदक इतलो फोर्सानी येता आनी सगळें जें आसा मनशांक, झाडांक, गोरांक, बाटांक, बेसांक सगळें काबार करता. आनी ही सुनामी थोड्या दिसांनी येवपाची आहा. पूण कोण नको, कित्याक ती उतर पाळिना. पूण जो कोण उतर पाळटा तो जाणो ताजो संबंद देवाशी आहा म्हणून, आनी ती सांबाळून हात रावतात. कित्याक ती सांबाळून रावपाची गरज ना, देव तांकां ह्या सुनामीन सांबाळून दवरतलो. Are you listening? Jesus is coming. This is the time the devil is at his maximum death. शैतान ओव्हरटाइम करता. आणि ह्या दिसांनी तुम्ही पळयत जाल्यार न्यूजपेपराचेर ल्हान ल्हान भुरगे 20 वर्सांचे, 25 वर्सांचे, 35 वर्सांचे ल्हान ल्हान तरणाटे काबार जातात. तुम्ही पळयला? Have you seen that? Because the devil knows his time is short. The devil knows his time is short. That's why he's killing the young people. पण भाव भयणीनो, आमी खरेपणी उतर जे आयकता ते पाळटा जाल्यार पवित्र आत्मा म्हजे कडेन म्हज्या कानान सांगतलो, बाबा हो काळ एकदम वायट काळ, सांबाळून राव. तुका सांबाळून दवरता, तुजे आंच बडवे तुजे बरोबर दवरता. मागण्यांनी रावात, उतर पाळात, हे उतर करात, कित्याक हो वेळ एकदम वायट. इट्स पेरिलियस टाइम्स, पेरिलियस टाइम्स. आनी जो कोण अशे भाशेन उलयता तो म्हणटा, हो कोण रे आमकां शिकोवपाक.
आमी आमचे पाद्री सांगिना, माद्री सांगिना, बीस साहेबान पाप साहेब सांगिना, पण हो आनी कोण येयला की भायलो आमकां सांगपाक. आमचे सदांकाल चलता, बरे भाशेन चलता. आमचो दिसपट्टो गिराज चलता. नॉश्तो वेता, दनपारचें शीत कडी, दनपारची बरी न्हीद पडटा, रातची नरी बरी न्हीद पडटा. आमी आयताराची येता हांगा आमी मिसाक येता, उतर आयकता, आमी कांतारांक वता, सगळें आमचें सारकें चलता. आनी हो आनी कोण येयला आमचें सगळें प्लॅन पिड्यार करपाक. हालेलुया. म्हणटच एके भाशेन जी आमी फटवतलीं, आमीच फटवतलीं जी उतर पाळिनान. दुसरो वस्त ज्यो भाशेन लोक फटवतलो, तो फटवतलो ह्या जागा कडसून, फ्रॉम द पुलपीट. फ्रॉम द पुलपीट. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, निमाण्या काळार खूब फोटींग प्रवादी उतर शिकयतले. Lot of false prophets and teachers will be teaching in the last days. You know why? Why the false prophets and teachers will teach in the last days? Because they will tell you, just come to church, just pray, put your money in the offering and go home, pray, do your little prayer, bas. Come every day, come Sunday, bas. This pulpit, not this pulpit, okay? Not this pulpit. I'm talking about any pulpit will be used by the devil to preach the false gospel. That is the deception that is going to be happening in these last days. But जो कोण उतर जाणो and जो कोण उतर पाळटा ताका कोणेन फटोंक जायना. Are you listening? The one who knows the word and who is a doer of that word and who has seen the glory of God by being a doer of that word, ताका कोणेच फटोंक जायना. Do you know who can be fooled? तूं उतर पाळिनाय, तुवें केन्ना तें उतर पाळून केन्ना देवाची महिमा पळोवंक ना. You have never seen the glory of God by doing the word of God. For example, तुका एक उदाहरण दिता. समजा कोणाक कोण बरो ना, ताका कॅन्सर हा, आर्थरायटीस हा, हें हा, तें हा, सगळें हा. दोतोरा कडेन वतात, बसात दोतोरा कडेन, आनी तो इगोर्जे घेता आनी म्हणटा हांव मागणें कोत्ता, जेजूच्या गायनी हांव बरो जालो, जेजूच्या. पूण आतां 2 म्हयने, 3 म्हयने, 6 म्हयने, 1 वर्स, 2 वर्सां, 3 वर्सां, आजून ती पेकोणी मेळोंक ना. पूण धर्म चलता. तुवें देवाचें उतर घेवन तुवें पेकोणी तुज्या कुडीन पळयलाय? Have you seen the healing in your body? हांव विचारता तुमकां प्रश्न. तुजे कुडीन तुका त्रास आसा जाल्यार देवाचें उतर घेवन तुवें देवाची महिमा तुज्या जिवितान पळयल्या? तुका सोयी जाल्या, ब्रादर कळ्ळें ना, आमचें डायबिटीज आमच्या फॅमिलीन हा, त्या फॅमिलीन पाय शापायक घाल्लें, शामायक घाल्लें, मांयक घाल्लें, पांय घालें, आतां म्हाका येयलां, म्हज्या भुरग्यांकूय जातलें. हें खंयचर बरयलां शिवड तोमानान? Where is it written in the word of God that it comes from your ancestry? Yes, it can come from your ancestry if there is no Jesus. पूण जेजून आमकां शिरापांतल्यान सोडयलां. म्हणून जेन्ना हांव जेजूचेर भावार्थ धरता तें शिराप तुटता आनी आतां म्हजी सावत घट जाता. जाणें म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या निमाण्या काळार म्हाका म्हज्या ओतम्यान आनी मोन्यान आनी कुडीन चुके विरीत जियोवपाक गरजेचें. In these last days before Jesus comes, I need to be perfect in my spirit, soul and body. That means I need to live a life of holiness. दाखयता तुमकां. Put me 1 Thessalonians 5:23. 1 Thessalonians 5:23. म्हाका दिसता म्हजी टॉपिक कॉमेस जावची ना. म्हजी टॉपिक आजून कॉमेस जावंक ना. हांव शिकोवंक सोदतां कितें, पूण आजून पासून कॉमेस जावंक ना. कित्याक इंट्रोडक्शन दिवंक सोदता. पवित्र आत्मा म्हाका ती टॉपिक सांगपाक दिना. हांवें चिंतलां कितें शिकोवपाक तुमकां आयज. इंट्रोडक्शन करता आयज. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul
and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. तुझी कूड फकत तुझो आत्मा न्हय, फकत तुझे माइंड न्ही, मन न्हय, पूण तुझी कूड पासून चुके विरीत आमी सांबाळूंक जेजूच्या येण्या पासत. He is coming here not to take us to heaven. He is coming here to establish a new earth and a new heaven and living here among us. आमकां सांगला मत्तकूच तुम्ही स्वर्गार वेतल्यात. वय की ना? वय की ना? पण मत्तकूच तो जेन्ना जीव आहा कोण ताका विचारना, पण मत्तकूच ताचे मोडे हाडटकूच ही करचें, बापा तूं आमचो भाव स्वर्गार गेला, आमचे पासून मागणी करता. खंयच्या स्वर्गार गेला? खंयच्या स्वर्गार गेला? ताका फकत मरोंक जाय स्वर्गार वचपाक? हो काळ पावला आमकां मरण येवचें ना. Are you listening? We have reached a stage in the last days when death should not come to us. Hallelujah. तुम्ही ऐकता कितें सांगता ते पळयात. That you may whole spirit, soul and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. And वो काळ जावन आसा आतां, ही जावन आसा निमाणी पिणका. This is the last generation. And so in our spirit, soul and body we are to walk blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. पूण कोण तुमकां हें सांगता? बरो नाय रे, दोतोरा कडेन गेलाय, पिल्लां दिल्या, वय पिल्लां दिल्या, आतां जेवण खायना, आतां पिल्लांच खाता. सकाळीं पिल्लां, दोनपारचीं पिल्लां, रातचीं पिल्लां, मागीर उठतकूच 3 पासून पिल्लां. हें उतर जें आमी आयकलां, तें उतर आमी सांबाळलां, तें उतर आमी पाळलां, देवाची महिमा आमी पळयल्या. आमकां सोयी जाल्या तें उतर आयकपाक, एका कानान दुसऱ्या कानान सोडपाक, आनी आमी सजमता की आमी उतर पाळटा म्हणून. आमी जेन्ना तें उतर पाळटा, त्यो आपल्या उतराक विश्वासी म्हणून तुज्या कुडीन जी पेकोणी तुका जाय ती मेळटलीच जेजूच्या नांवान. Doesn't matter whether you got 4th stage cancer. Doesn't matter whether doctor says it's hopeless. तीन वर्सां पयलीं एक आमचो एक तरणाटो 22 वर्सांचो, तो कानाकोना पणजे रस्त्यार मोटरसायकली पडलेलो. ताजी कजन सिस्टर एक माद्र आहा जी म्हजे देवाचें उतर आसको आयकोंक येता. तिणें म्हाका सांगलें म्हजो कजन ब्रदर पडला म्हणून. हांव गेलो GMCन ICUन, ताका पळयना फुडें अशें दिसलें. तो म्हाका दिसता 3-4 वरां वाचतलो. ताजें सगळें फोडलेलें, ताजे दोळे हे पडलेले सगळें, इतलेंच पडटालें. आख्खी कूड सामकी लासलेली. म्हणजे ताका स्नोमॅन कहो गेल्लो, ताजी तकली इतली भितर गेल्ली. आनी ताका कोण पळयत जाल्यार तो म्हणटलो हो कसो जीव आहा. आनी जाणें भाव भयणीनो, भितर ICUन वेच्या पयलीं हांवें ताका पांय माग सांगलें भियेनाकात. मांयक सांगलेलें भियेनाकात, सगळें बरें जातलें. पूण जेन्ना भितर सरलो हांव म्हज्या मनान चिंता हो आजून जीव हो कसो आहा. पूण जाणें म्हज्या भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्यान म्हाका सामको हालयलो. तूं भायर एक सांगताय आनी भितर आतां दुसऱ्यान चिंताय. तेन्ना देवाचें बोगसणें मागलें, हात धरलो ताचेर आनी त्या मेलेल्या आत्म्याक भायर वच म्हणलें. जेन्ना तो मेलेलो आत्मो भायर गेलो, द स्पिरीट ऑफ डेथ केम. दुसऱ्या दिसा जो भुरगो 4-5 वरांनी मरपाचो आसलो ताका ICUंतलो काडलो आनी भायर व्हेलो वॉर्डान. आतां 3 वर्सां जालीं, 1 सुमान जालो. हांव ताका पळोवपाक गेलो, मातशें ताजें कितें काडपाचें आहलें, कितें तो आतां चलता, उलयता, सगळें करता. देवा कारगा, जेजू कारगा. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to Him. Glory to Him. कोण थिंचोर पावंक नासलो आनी फॅमिलीक तें उतर सांगूंक नासलें जाल्यार सोत कितें तें, आनी त्या स्वता प्रमाणे चलोंक नासली जाल्यार तो भुरगो वाचतलो आसलो.
हांव ह्या भुरग्यांक ह्या चेड्यांक सांगता हे सगळे दादले भुरगे जे आहात ते तुका एक वायट संय आसली सोरो पिवपाची ड्रग घेवपाची मारपाची ओके कितें जावं आतां तुका देवाचें उतर मेळटा तुका दिसता हें उतर जें आयकलां तें तूं फकत आयकलें 3 वर्सां 4 वर्सां 5 तो हांगा थोडे आहात ते शेअर होल्डर जाले हांगा तुका घरा वचोंक नाका एक पाटी तें उतर आयकलें तें उतर हांवें पाळलें हो जागो म्हजो न्हय आय नीड टू गो बॅक होम गो बॅक टू माय फॅमिली गो बॅक टू द वर्ल्ड स्टार्ट वर्किंग आमकां कितें संय जालें जाणें आयकोपाक एका कानान दुसऱ्या कानार सोडपाक अँड फॅमिली वील कम हियर एवरी 1 वीक एवरी 15 days एवरी 6 months कहें हा तुका लाडू हाडल्या चॉकलेट हाडल्या खा हांगाच राव तूं ह्या जाग्यार 2-3 वर्सां चड आसत जाल्यार थंय चिंतूंक जाय हांव कितें करता हांगा टायमपास करता तुका स्वर्गाराज्यान भितर जेन्ना जेजू येतलो तुमकां हांगा रावतलो मेळपाक तुमकां मेळपाक येतलो तुमी फकत आयकतात जेवण जें मेळटा तें मेळटा खातात पेतात आनी उतर पाळिनात देखून तुमी इतलीं वर्सां हांगा उरल्यात आस्क योरसेल्फ द क्वेश्चन आर यू डूअर ऑफ द वर्ड वेक अप कोण येत जाल्यार अरे बाबा न्हू तुमी हांगा खूब दीस जाल्या भुरग्यां न्हू ह्या फोटींग प्रवादी हांगा फोन भायर वच म्हूण सांग आय एम चॅलेंजिंग यू इफ यू डू द वर्ड ऑफ गॉड इन 6 months दिस प्लेस शुड बी आउट इट शुड बी आउट जाणे म्हज्या भाव भयणीनो हो काळ पावला की जो कोण उतर आयकता आनी पाळटा तो देवाची मोहिमा आमच्या जिवितान पळयतलो ही विल सी द ग्लोरी बिकॉज त्यो आपल्या उतराक विश्वासी वेक अप वेक अप वेक अप स्टॉप रिलीजन हांगा बिश्टें कांतारां केलीं बिश्टें हांगा कितें शर्मा आयकलो हांगा खंय गेलीं प्रिचरींग पूण तें उतर पाळिना जाल्यार तुमी तुमकांच फटयतात यू आर फूलिंग योरसेल्फ you will not survive before Jesus comes जेजून आमकां कित्याक रोचल्यान फळां दिवपाक तोखतात तसलीं फळां दिवपाक आमी फळां दिवच्या सोतेक आमी रावल्या कोण आमकां फळां आमकां आमच्या तोंडान घालतलो तो वी आर वेटिंग फॉर समबडी टू पुट इन आवर माउथ वेक अप वेक अप you know if you are हांव तुमकां सांगता सगळ्यांक सांगता आमी जेन्ना ह्या संवसारान आसां कसले त्रास आसूं जेजू आसा जाल्यार ते त्रास आमकां चड त्रास करचे ना आय कॅन ट्रबल माय ट्रबल पूण ह्या वेळार तूं उतर पाळिनाय जाल्यार ज्या जाग्यार ह्या संवसारांत हे संवसार जातकच आमी पावतले हांव थंयसर तुमी नोको कसलें जिवीत हांसर तें यू डोंट नो द प्लेस दॅट इज प्रिपेर्ड फॉर दोज हू आर नॉट डुवर्स ऑफ द वर्ड तुज्यान सदां इगोर्जेक वचोंक जाता तुज्यान उतर आयकोंक जाता तुज्यान शर्मा पासून दिवंक जाता म्हजे भाशेन पूण तें उतर पाळिनाय जाल्यार यू आर गोइंग टू मीट द फेट ऑफ हिपोक्रेट्स यू विल मीट द फेट ऑफ हिपोक्रेट्स तुमी जाणा फारिजो जाणा फारिजो जेजूच्या काळार आसले ते उतर शिकयताले ते उपास कोत्ताले ते दान दिताले ते हें करताले जेजू तांकां सांबाळूंक पावूंक ना जेजू तांकां सांबाळूंक पावूंक ना तांकां साल्वार करपाक पावूंक ना ताणें कित्याक ते फकत भायल्यान व्हडलें पॅक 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 करताले भितरल्यान कुसके आहले काळजां तांची बरी नासली बट वेन यू गिव युअर हार्ट टू जीसस when you give your heart to Jesus you will be a doer of his word hallelujah hallelujah thank you Jesus म्हणटस आमी आमच्या ओतम्यान मोनान आनी कुडीन चुके विरीत आमी सांबाळूंक जेजूच्या येण्या पासत आनी देखून हांव तुमकां सांगता म्हज्या भाव भयणांनो अदीक करून ह्या म्हज्या भावांक जे हांगाच ह्या न्यू क्रिएशन होमान आहात जेन्ना हांव येतालो मार्चान आतां भायर गेल्लो म्हणून येवंक ना आतां बुधवारा दिसताना हांव कॉमेस करतलो
हांव जाणो की हांगासरले भुरगे वाडल्यात आनी थोडीं जीं तोंडां हांव पळयतां तीं आजून पासून आहात, खूब वर्सां आहात. तुमीच तुमकां एक प्रश्न विचारपाक गरजेचो, वाय एम आय हियर? कित्याक हांगा आहा? भायर वतकच म्हाका काम करचें पडटलें, म्हाका हें येतलें, म्हाका तें येतलें, म्हाका खूब टाळणी येतली. पूण हांगा तूं उतर आयकता तें पाळशी जाल्यार जेन्ना तूं भायर वतलोय तूं आतां जो लोक त्रासान पडला तांकां त्रासांतलो भायर काडटलोय. आयकलां तुमी? जो कोण भायर त्रासान आहा, तुमचे भाशेन जो तुमी ज्या कारणाक लागून तुमी हांगा पावल्यात, हांगा उतर घेशात जाल्यार आनी तें उतर पाळशात जाल्यार तें उतर तुमकां सुटका दितलेंच. तुमी भायर वेतले तेन्ना देव तुमकां असलो लोक जो त्रासान आहा तुमच्या जिवितान हाडटलो आनी तुमी तांकां त्रासांतल्यान काडटले जेजूच्या नांवान. There are many of you here, you have already sold your soul to the Satan. There are many of you here who have sold your soul to Satan because you have made a decision. कोणे येवनी कितें सांगता तेणे, आमचे सकाळीं आमकां जेवण मेळ्ळें, दनपारचें जेवण मेळ्ळें, रातचें जेवण मेळ्ळें, न्हीद पडली, पुरो. Wake up! You know, my dear brothers and sisters, हांव तुमकां सांगता, तुमी म्हाका म्हजे रागार जायत, तुमी म्हणल्यार हो कोण आमकां इल्लो शर्माव दिवपाक नेटान उलोवपाक. आय एम टेलिंग यू रायट नाव, the times are bad and time is very short. Only the doers of the word will survive the tsunami that is coming upon the earth. Only those who are doers of the word, not the preachers, not the professors, only the doers. Not even preachers will be saved. Not even the professors of the word will be saved. Not even those who teach theology and philosophy will be saved. Only the doers of the word. जो कोण उतर सांबाळटा आनी तें उतर पाळटा ताकाच देव सांबाळून दवरतलो. आर यू हियरिंग मी? तुमी म्हाका कान दिवन आयकतात? Okay, let's go quickly to what I'm going to be preaching today. Let's go to Matthew chapter 24 and verse number 9 and 10. Matthew chapter 24 and verses 9 and 10. Let's read that. Joshua, Matthew chapter 24 verses 9 and 10. बरें, स्क्रिप्चर घालचे पयलीं आं हँग ओके. देवाचें उतर म्हणटा की निमाण्या काळार तीन वस्तू घडटल्यो. तीन वस्तू घडटल्यो आनी तीन वस्तू म्हणल्यार पीपल वील बी ऑफेंडेड, पीपल वील बिट्रे अँड दे वील बिगीन टू हेट. आमचे भाशेन सांगता, निमाण्या काळार ह्यो तीन वस्तू घडटल्यो. पीपल वील बी ऑफेंडेड म्हणजे ऑफेंडेड म्हणजे कितें? आतां समजा आतां हांवें तुमकां तुमचे कडेन उलयलो आयज, वय की ना? आतां तुमचे कडेन उलयलो की ना? आतां कितें करता? उलयता वय की ना? थोड्या जाणांक हांगा मेनी ऑफ यू कॅन बी ऑफेंडेड वॉट आय टोल्ड यू. हॅलो, कोणें तुका थापट मारलें म्हणून न्हय, हांवें कितें सांगलें म्हणून यू कॅन बी ऑफेंडेड. येस ऑर नो? Can you be offended? Come on, you can be offended or not? Yes. Matthew chapter 24, not 10. Matthew chapter 24, verse 9 and 10. We are still on Matthew chapter. Okay. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. जेजू म्हणटा ह्या निमाण्या काळार लोक तुका कितें करतलो? दुमाळो हाडटलो. तुका दुमाळो हाडटलो आनी तुका जिवेशी मारतलो. आनी जिवेशी मारचे पयलीं तो तुका नाकारतलो, तुका तुजेर आड वेतलो, तुका
म्हणजे फॉर नो रिझन दे विल हेट यू. ऐकतात तुम्ही? यू विल बी हेटेड बाय ऑल नेशन्स फॉर माय नेम सेक. जेजूक लागून लोक आमकां नाकारतलो, पयस दवरतलो, आमचेर आड येतलो, आमकां दुमाळो दितलो. आयकलां? आतां पळयात वर्स नंबर 11, verse number 9, put verse number 9, 9, 9, 9, 9, 9. Okay. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. Verse 10. Now verse 10. And then many will be offended, will betray one another, and will hate one another. ऐकता ना कितें सांगता ते? 3 वस्तू घडटल्यो निमाण्या काळार. पयली वस्त म्हणल्यार पीपल विल बी ऑफेंडेड. रागार जातली. कोणा येयला तुमकां समजा तुमकां सांगीत जाल्यार जाणें म्हज्या बा तुका देव तुजो खूब मोग करता रे, तुका बेसांनी बोता. आतां ह्या वेळार म्हाका पवित्र आत्मा सांगता तुका खूब बेसांनी बरपाची आहा, तुका पुर्तुगेज पासपोर्ट दिवपाची आहा, हें जातलें तें जातलें. हांव सांगता तुमकां, तुमी कितें करतले? अरे ताणें ब्रादरान सांगलां बरें जातलें म्हणून. आतां समजा हांगा एक भयण हांगा आहा, तिका एक समजा तिका एक घरकार जाय, न्हवरो जाय, वो एका चेड्याक एक बायल जाय. पाय माय आतां म्हजी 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 भुरगीं आतां पिरायेर पावलीं काजार जावपाक. ब्रादर येता, जाणें सिस्टर यो देव म्हाका सांगता तुजे दुयेक आतां ह्या सुमानान एक न्हवरो येतलो भोवपाक. तुमी म्हाका सोडटल्यात आतां न्हवरो मेवचे पयलीं? न्हवरो मेळो सोड, तुमी आतां म्हज्या फाटल्यान लागतल्यात. तुमी म्हाका आतां चॉकलेटी हाडटल्यात, गिफ्ट दितल्यात, कित्याक म्हणल्यार तुमी खंय ताणें म्हाका मेसेज दिल्या म्हणून पवित्र आत्म्यान सांगलां. पूण हांव तुमकां हें सांगता, निमाणो काळ पावलात. बोक्षोळें मागात देवाचें सगळें जाण. हें म्हाका नाका आयकोपाक. म्हाका तुजो शर्माय नाका आनी तूंय नाका. म्हाका तुजें आयकोंकूय नाका. सारकें? सो पीपल विल बी ऑफेंडेड इन द लास्ट डेज. फॉर एग्जाम्पल, कॅन दीस बॉयज बी ऑफेंडेड एट मी? हांवें तांकां आतां कितें सांगलां 5 मिनटां 10 मिनटां पयलीं हांवें कितें सांगलां, तुमी हांगा शेअर होल्डर जाल्या म्हणून हांव तांकां अशें सांगीत जाल्यार कॅन दे बी ऑफेंडेड एट मी? आय एम आस्किंग यू, कॅन दे बी ऑफेंडेड एट मी? येस. सम हियर कॅन बी ऑफेंडेड एट मी. हू आर यू टू टेल अस? बट इफ यू डोंट टेक ऑफेन्स बट यू रिपेंट by start being a doer of the word, you know what is going to happen? तुवें आतां आयकलां की आमी इतलीं वर्सां हांगा आहात. तूं इतलीं वर्सां कित्याक हाय जाणय? कित्याक तें उतर जें आयकताय तें तूं सांबाळिनाय, तूं कोरिनाय. आयकताय पूण जेन्ना हें सेशन जालें, उतर जालें, खालें, हाच्यो खबरो ताच्यो खबरो, हाच्यो सायमनाच्यो खबरो ताच्यो खबरो, त्या ब्रदराच्यो खबरो, जॉनीच्यो, टॉमीच्यो, लॉंगाच्यो, फोनाच्यो, सगळ्याच्यो खबरो. जावंक शकता? जेन्ना अशें कोत्ता हांव हांगाच उरतलों. आनी हें हांगा आहा तें कांयच न्हय, पूण ज्या जाग्यार हांव पावतलों सासणाच्या सासणां त्या जाग्यार पावतलों. कित्याक हांवें तें उतर पाळूंक ना म्हणून. ह्या जाग्यार जाणय, दिस प्लेस इज नॉट जस्ट अ रिहॅब, इट्स अ प्लेस वेर यू आर गेटिंग द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर तुमकां मेळटा. पूण तें उतर तूं सांबाळटाय? आर यू डुअर ऑफ दॅट वर्ड? तूं सांबाळटाय, कोत्ताय तें उतर? अभिषेक कानान आयकताय. पूण जेन्ना तें उतर आयकताय, तें उतर पाळटाय, तेन्ना देव तुका तुजी आपली मोहिमा तुका दाखयता. पूण जेन्ना तूं तें उतर आयकनाय, तूं आतां रागाबरीत जाताय. पळय कितें घडटा तें. एंड मेनी विल बी ऑफेंडेड. एक पाटी तांकां राग येयलो देवाचें उतर आयकोन, वा ताच्या प्रिचराचेर वा कोणाचेर तांकां राग येयलो, दे आर ऑफेंडेड. नेक्स्ट थिंग दे विल डू इज दे विल बिट्रे. They will betray. They will betray that person. And once they betray, they will start hating that person. It's a process. पहिले ऑफेन्स येता, त्याच्या उपरांत बिट्रेयल येता, आनी त्याच्या उपरांत हेट्रेड येता. आयकतात हांव कितें सांगता तें? आतां हांव तुमकां एक उदाहरण दितां. कोणाची खबर आमच्यान सांगूंक जाता अशें कोणा बरोबर घडलें? जुदासा बरोबर. जुदास आल्लो जेजूचो आपोस्त. तो बिश्तो सादो मनीस नासलो. जेजू जें शिकयतालो, मिलाग्री कोत्तालो, ओजा मागोलतालो. जुदास आपोस्त आल्लो की ना जेजूचो? आल्लो की ना?
आनी ताणें कितें केलें जेजूचो घात केलो कित्याक पयली वस्त कितें जालें ही वॉज ऑफेंडेड ताका राग येयलो जेजूचेर केन्ना राग येयलो जेजूचेर कोण म्हाका सांगूंक शकता केन्ना ताका जेजूचेर राग येयलो ही वॉज ऑफेंडेड एट जीसस ओके यू आर ऑफेंडेड एट मी आय एम ट्रायंग टू बी लायक जीसस बट इफ यू गेट ऑफेंडेड एट मी यू आर गेटिंग ऑफेंडेड एट विन्सेंट but you're not getting offended at Vincent, you're getting offended to Christ in me. So this fellow, Judas, got offended at Jesus. Kenna? कित्याक ताणें जेजूचो घात केलो पूण पयली वस्त तो जेजूचेर रागार जालो ही वॉज ऑफेंडेड एट जीसस जाणा केन्ना क्विकली हांव तुका दाखयता कॅन वी पुट जॉन चॅप्टर 16 Joshua put John chapter 16 I got very little time only about another 5-7 minutes John chapter 16 बरें हांव तुमकां सांगता तें येता म्हणसर पळय जुवांचो 16वा विसवर आमकां सांगता की जेजू मोरयेच्या घरा गेल्लो मेरी माता आनी मेरी ताच्या घरा गेल्लो आनी जेन्ना तो ताच्या घरा वेता मोरी कितें करता जाणें एक परफ्यूम कितें म्हणटा तें तेल जें परमळीत तेल घेता आपल्या केंसांनी पुसता आनी जेजूच्या पांयांक लायता आनी जुदास म्हणटा हे सगळे हेचे सांबाळून तेल सांबाळटा हाका इतले दिनार मेवतले इतले पयशे मेवतले आनी त्या वेळार जेजू ताका सांगता सोबे माजार सगळ्या वजीर तिका सोड तिणें कितें केलां तें तिणें म्हजी कूड तिणें एनॉयंट केल्या अभिशेक केल्या मरपाचो वेळ पावला म्हणून तूं सांगिनाका की हे दूड मेवतले आनी गरिबांक मेवतले तूं चोर व्हडलो तो चोर आहलो जेजू ताका चोर म्हणिना तो जेजू जाणो आसलो तो चोर म्हणून ताका तें दुडू गरिबांक बरें दिवपाक नासलें ताका जाय तें दुडू घेवपाक आनी आपल्या बोल्सान घालपाक पूण जेन्ना जेजून ताका सोबे माजार सांगलें की तिका सोड आनी तूं भिकाऱ्याचें सांगिनाका म्हाका त्या वेळार जुदासाक जेजूचो खूब राग येयलो आयकतात म्हज्या भाव भयणीनो Judas was offended at Jesus. If you are offended at somebody who's telling you the truth, you are offended at Jesus. But if you are offended at some unbeliever, it's all right. But you are offended at somebody who's telling you the truth, you are going to betray that person and you're going to hate that person. That's a process. जेन्ना तूं उतर आयकोताय सोत आयकोताय आनी तूं म्हणटाय वय सायबा हांव फकत आयकोता एका कानान आनी दुसऱ्या कानान सोडटा आयज थान तें उतर जें आयकोता हांव बरयतलों आनी तें उतर हांव पाळटलों आनी तुजी मोहिमा म्हज्या जिवितान पळयतलों when you make that decision you will get out of that prison you will get out of that situation you will get out of that circumstances and you will see the glory of God तुमकां ही खबर आयकूंक नाका I thought you all would be happy about this good news ना रे बाबा तूं मातसो हात घाल मुजेर हात धर आनी मागणें कर पुरो जेजूच्या नांवान म्हाका पेकोणी दी म्हाका कितें करूंक जाय तें हांव कोत्तां तूं फकत तुजें मागणें कर करचो ना I will not pray for you I don't want to dishonor my God because the Holy Spirit will tell me this person is a disobedient person this person is not a doer of the word I'll not pray for you but if you start doing the word of God and you agree with the word of God you will see the glory ऐकतात तुम्ही Are you listening? Listen जेन्ना जेजू कितें उलयता आनी तें उतर हांव सांबाळटा म्हज्या काळजान आनी हांव निचो कोत्ता की आयज तान तें उतर हांव सांबाळटलो देव आपल्या उतराक विस्वाशी म्हणून तो आपली मोहिमा म्हज्या जिवितान दाखयतलो He will show me His glory and so the message today is that don't be offended at the word of God don't be offended at somebody who's telling you the truth don't be offended at somebody who has shaken all your theology and your philosophy and all your religious beliefs be a doer of the word of God ऐकतात तुम्ही Are you listening? Are you listening? If you think just because you came here every Sunday you got a shelled or some of you got a fixed chair just because you came here and got a lunch to eat free and you went back home don't you think your life will be blessed you'll stay in that same mess in that pigsty but if today you make a decision
Lord, whatever your word says, I'm going to be a doer of that word. Let somebody say to me anything, I'm not going to be offended. Let somebody give me on one cheek, I'll offer the other cheek. कोणे म्हाका जोड्डो गोड्डो बोड्डो म्हणलो हांव म्हणटा गॉड ब्लेस यू, फ्लाय, सेंड फ्लाइंग किस. तुम्ही जाणो म्हज्या भाव भयणीनो, जो कोण म्हाका कितें कोत्ता इज नॉट इम्पॉर्टंट. हाव आय रिस्पॉन्ड इज इम्पॉर्टंट. You cannot stop people talking against you. You cannot stop people criticizing you. You cannot stop people talking bad about you. But you can decide how you want to respond to that person. Yes or no? So today make that decision. If you heard the word of God, don't be offended at the word. Change. Repent. Change and start doing the word. And you will see the glory of God in your life. Amen. Amen. Jesu karga. Jesu karga. Dode bandoria. Mogala bapa. आमी तुका आर्गां वाखांडी दिनवास आनी मोहिमा दिता. तूं इतलो मोगाळ, इतलो काकुतकार. ह्या निमाण्या काळार तुवें आमकां हें उतर दिलाय. खूब जाणां आमी जीं हांगा आसात फकत उतर आयकोंक सोयी जाल्या आमकां एका कानान आयकोन दुसऱ्या कानान सोडपाक. आमी जेजू कडेन येता आमकां कितें मेळटलें तें. खूब जाणांक त्रास आहा, कुडीन त्रास आहा, काजार जिवितान त्रास आहा, पयशांनी त्रास आहा, भुरग्यांचो त्रास आहा, काजाराच्या साक्रमेंताचो त्रास आहा, भाटां बेसांचो त्रास आहा, पासपोर्टीचो त्रास आहा. आनी आमी देवा कडेन येता फकत आमकां ती पेकोवणी आनी ती मिलाग्र मेळपाक. पूण आयज बापा, आयज आमी तुजे कडेन कांयच विचारचें ना. आमी फकत आयज थाराव घेता की जें उतर आमी आयकता ओ जें उतर आमी आयकलां तें उतर आमी पाळूंक कॉमेस कोत्तले, सुरवात कोत्तले. कसले त्रास जावं, कसली आल्कोहोल जावं, कसलो दुमाळो जावं, आयज थान आमी तें उतर पाळूंक कॉमेस कोत्तले. आनी बापा, तूं तुज्या उतराक विश्वासी म्हणून तें उतर आमच्या जिवितान घडोवन येतलें. आमी तुजी मोहिमा पळयतले आनी आमचो संबंद तुज्याशी दिसान दीस घट जातलो म्हणून आमकां भरवंस आहा. म्हणून आमी तुका आयज आर्गां वाखांडी आनी दिनवास दिता बापा, जेजूच्या नांवान. आमेन. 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 म्हज्या भाव भयणीनो, एक वस्त हांव हेच्या आदीं सांगूंक सोदतां. तुमकां कोणाच्या ब्रादराची आनी पाद्रीची आनी कोण एनॉयंट ताची गरज ना. आमकां फकत गरज पवित्र आत्म्याची. ज्या दिसा हांव थाराव घेता की हांव उतर पाळटलो, पवित्र आत्मो म्हजेर देंवतलो. कित्याक पवित्र आत्मो आनी उतर जावन आसा एक. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो जावन आसा एक, म्हणटा उतर जावन आसा एक. जेन्ना हांव उतर पाळटा, जाणा म्हज्या भाव भयणीनो, आमी कित्याक पाळिना? कित्याक आमकां देवाची भिरांत ना. कोणें आमकां कितें सांगलें, तूं कोण रे म्हाका सांगपाक? तेच भाशेन जेन्ना देव आपलें उतर सांगतात, आमी देवाक सांगतात, तूं कोण म्हाका सांगपाक? म्हाका जाय तशें, म्हाजी खोशेन जाय तें हांव कोत्तलों. I've got this rebellious attitude to do what I want to do. But today, surrender. हात वयर कर and say, God, I have lived like a rebellious creature. I have lived like a rebellious person. कोणाच्यान म्हाका सांगूंक जायना. म्हज्या मनान कितें आहा तें हांवच कोत्तां. पूण आयज जोमणीर वच, go on your knees, ask the Lord for forgiveness and surrender to Him and tell Him, Lord, I want you to give me another chance. I want to do the word of God. I want to obey your word. And God, who is faithful to His word, will bring His glory in your life. In Jesus' mighty name. Amen. देव बरें करूं. God bless you, brother. Praise the Lord. खुशाल, सगळीं खुशाल. अशें आमकां आयकोंक येता केन्नाय. बरी झुपाटी दिली फादरीन. बरीच पडलें, बरेंच पडलें, झुपाटी पडली. वी गॉट सॉलिड. अशें म्हणून आमी जायते फावटी उद्गार सोडटा ते मनीस आयकला आनी याद नेक दिता ते झुपाटी न्हय ती.
आमचें करेक्शन करपाक, आमकां सोत कितें पळय तें सांगपाक, सोत पळय तें उगडापें जावपाक. आनी अशें आमच्या भावान आयज बरे भाशेन आमकां देवाचें उतर परगट केलें. ताका पवित्र आत्म्यान कितें सांगूंक जाय तें सांगलें. आनी आमकां थोड्यांक वायटूयशें दिसलें आसतलें, बट तें सारकें. धर्म म्हणटकूच आमकां तिडोक येता कोणांनी, धर्म सारको न्हू, धर्मूच पाडूंक जाय, धर्मानूच उरलें. धर्म तो म्हणूंक सोदता, धर्मान आमकां रिलिजियस एक्टिविटी हॅज टू रीच अस टू अनदर लेवल. एक दुसऱ्या पावंड्यार चडोंक जाय आमी. आनी देव सांगता ते वाटेर आमची पावलां मारपाक सुरू करपाक हें चड गरजेचें. आनी बरे शिकोवणे पासत देवाक, आमच्या भावा विन्संटा पासत देवाक आर्गां दिवया आनी ताळयो मारया. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू ब्रदर. हालेलुया. आनी आमी हें करूंक पत्तून जें भावान म्हणलां, जें उलयलां तें करपाक सगल्यांक अगोड जाता. It's very difficult to practice what we preach. Sometimes we ourselves who preach does not know that we also are in that same boat, not in the boat of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. पूण करूंकूच जाय. आनी करिना जाल्यार आयज भावान सांगलां ते प्रमाणे पावचें ना जंय त्या जाग्यार. हांगा आमी बरे खुशाल आसतले, सांगलां ते भाशेन भावान, आनी सांगूंक नाका. पूण देव पासियांसाचो. आयज 2025 वर्सां जालीं हें बरोवन, 2000 वर्सां जालीं. देव पासियेंस काडून आहा आमचें सगळें. तो उदार, तो आमचे भाशेन रागार जायना. आमी वयर पोलपिटान पासून, हांव पासून रागार जाता तेंचेर. आमी सगळीं रागार जाता जेन्ना आमी बरें मातशें जातकूच दुसऱ्यांक मातशें वायट कोत्ता तें पळयतकूच आमचें प्रेशर चडटा सारको. बॉयल जाता आमी न्हू. एकल्याक सोरोप येता तो पळयल्यार, मातसो सुबेज हें केल्यार, मातशें कितें गाडी मारल्यो जाल्यार आमचें सारकें खतखतो येता आमकां. बट देव उदार आनी पासियेंसाचो. हें बरोवन कितलीं वर्सां जालीं हांव नको, 2000 वर्सां, 2000 वर्सां जालीं बेंटो. हें बरोवन 2000 वर्सां जालीं. म्हाका दिसता 100 वर्सां पयलें बरयलें बागेर आफ्टर क्रायस्ट, 100 years. बट 2000 उणी 2000 वर्सां जालीं देव पासियेंस काडटा. चड पासियेंसान ताचे काबार जावचो रावचें न्हय. देखून आमी थाट करून वयता म्हणून सांगलां भावान आतां. कित्याक आमी देंवसराच्या फासाक, पूण आमकां न्हू देव आमची दोया कोत्ता, करिना? तुमकां दिसना आमकां फावो सगलें? ना, इट इज नॉट. बट गॉड इज बीन so merciful, compassionate, kind God. He got lots of patience. हें आमी सगल्यांनी मनान दवरचें. अदीक करून अधिकार आसलेल्यांनी, प्रिचरांनी, देवाचें उतर परगट्टल्यांनी हें मनान दवरचें. आनी आमी तांच्या देवा भाशेन म्हणजे त्या उतरा प्रमाणे चलपाक दिसपोटी a living sacrifice. म्हणजे we have to offer ourselves, and then only we will be able to attain what is written there, what is preached today. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमी आमच्या भुरग्यांक सांगता तुम्ही हांगाच रावपाक येयला रे, नाका तुम्ही घरा वचपाक येयला रोखडेच. You have come here not to stay here, so but you have to go back. When to go back? So that you may receive something. वो पवित्र आत्मो आनी पवित्र उतरां आनी ह्या जेजूक भितर घेवन वचात.
बाबान सांगला ते प्रमाणे तो येता तांकां दिवपाक देवाचें उतर. बरें लागलां प्रिचींग आमच्या भुरग्यांक. तें सांगलां तें सारकें. वच घरा. केन्ना वच कॅरी वच म्हणून सांगला मरे ब्रदरीन. सगळे म्हाका सांगतले फाल्यां येवन, ब्रदर विन्संट दे वील कम एंड टेल मी, tomorrow. Brother said he said on the pulpit, let them go. He said, first receive the word, change character, discipline, आणि मागीर वचात. आख्खो जावचें ना चेंज, थोडे तरी जायात. हालेलुया. आमकां जाय तो तेंप लागलो. थोड्या स्टेप्स वयर पावल्या आमी. थोडे आमी फुडें ब्रदर आनीक मातसो वयर. आमची म्युजीक मिनिस्ट्री म्हज्या आनीक वयर आसतली. मागीर देवान पासियन्स घेतलेले आमचे थंय. आनी देव पासियन्स घेतलो आमचे थंय. बेगी करुया. जाल्यार तळमोडे काडटले आमी दिसा दिसपोटी. We will be suffering, not enjoying. We don't enjoy when we don't have Christ, when we don't have His word, when we don't have His spirit, when we don't walk according to His word. We don't enjoy life. We suffer from inside. सगळ्यांक खबर हा. Praise the Lord. तर कितें करुया? करुया सांगलां तें आयज. That is the end. जातलेच, त्रास आसतलेच. Praise the Lord. सोजमोले कितें सांगूंक सोदता तें सोजमोली. धर्म बरो, but we have to grow with a relationship with Jesus, not religious activity but a relationship. तें सांगलां ब्रदरीन. रिलेशनशीप म्हणजे एकामेकाचें आयको. देव सांगता तें हांव आयकोतां. आय एम लिसनिंग. ओके, अशेंच जावं न्ही ह्या सुमानान. आनी अशेंच जावपाक ब्रदरीन मागणें केलें. आमचें सगळें अशेंच घडों न्ही आयच्या सुमानांत. दर आयतारा दिसा 10:30 वाजताक हांगासर मागण्याची रीत म्हणजे तेरसाचें मागणें, देवाच्या उतराची उसारणी, देवाची वाकाणणी, पोवीत मिसाची भेट, जेजूच्या मासा रोगताची समोरवणी, ग्रेस जावपाची. आमी ग्रेस जावपाची. आमी सगळीं ग्रेस जावन वचपाची समोरवणी हांगासर जाता. आनी देवाचें उतर बुफे देवाची हांगासर आसा. ती घेवपाक आनी आमी वाडपाक ह्या जाग्यार येवचें. आनी ह्या जाग्यार येवन एक दीस स्वर्गार पावपाक आमकां आदार जातलो. दिसा दिसपोटी जिवीत बरे भाशेन जिवपाक सैतानाचेर आनी ताच्या मांडण्याचेर जैत व्हरपाक आमी फटोवना जावपाक. आमकां फटयतात जायते जाणां. फटोवना जावपाक देवाच्या उतरान वाडोवया. हेंच करूंक ह्या जाग्यार येवचें. हांगासर घर आसा. देवाच्या उतराची हें बी आमी तांच्या भितर घालून तांच्या भितर आहा तें वायट अशोकतायो भायर काडटात आमी. तर हें घर आसा हांगासर. न्यू क्रिएशन म्हणटा तें हांगासर आमी दवरता. जे बेबदिकायेक लागोन, तंबाखू, सिगरेटी असल्या वायट विसवाक लागोन हांगासर आमी तांकां 6 म्हयने 3 म्हयने दवरता. देवाचें उतर तांच्या भितर वयसर दवरचें पडटा. वी कॅनॉट सेंड देम हाफ डन. नो, तयार जायना बगर धाडपाचें ना.
आमकां लागली 30 वर्सां 40 वर्सां आमच्या भितर वचपाक सारकें देवाचें उतर तांकां लागता वेळ लागता आनी देवाक जाय आनी आमी बरे तोजवितीन बरे भाशेन आयचें देवाचें उतर कितें म्हणटा संवसारी मनीस शाणें आपले वाटेन बरे भाशेन हें करपाक कितें प्रॉफीट करून हाडपाक बट देवाच्या राज्यान वावर करतना पिशा मातशी कोत्ता आमी शाणी जावया देवाच्या राज्यान म्हणजे ह्या घरांत हाडटकूच कशे भाशेन तांकां बरे भाशेन ट्रेन करपाक देवाची आमी मागीत आहा आमकां दी म्हणून जानवाय प्रेज द लॉर्ड तर हें आमी कोत्ता ह्या भुरग्या सभेन देवाच्या आदारान देवाच्या उतराच्या आदारान पवित्र आत्म्याच्या आदारान आनी जायते जाणां बरें जाल्या आनी जायत आसा प्रेज द लॉर्ड तर येवचें आनी फायदो घेवचो दर आयतारा दिसा 10:30 वाजतांक जातले फुडल्या आयतारा दीस हांगा ही रीत ही स्पिरिच्युअल एक्टिविटी आत्मीक वाटेन तयारी करपाक ही एक्टिविटी हांगासर घडटली आनी घडत आहा जायतीं वर्सां येवया वाडोया ग्रेस जावया दुसऱ्यांक ग्रेस करुया कसले वाटेन सगळे वाटेन आत्मीक वाटेन खासगी जिवितान खासगी गरजांनी सगळे भलायकीचे गरजेन सगळे वाटेन ग्रेस जावया आनी खुशाल संतोश भरीत जावंक देवाची वाखाणणी करूंक आमची जीण सारुया आमेन गॉड ब्लेस यू ऑल हॅव अ ब्लेस्ड वीक अहेड आमेन बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक व्हडल्यान ताळयो मारया हालेलुया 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 तुम्ही बेसावनी बोलला व्हडल्यान ताळयो मारया इफ यू आर ब्लेस्ड व्हडल्यान ताळयो मारया देवाक बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक हालेलुया ह्या घरांत तुमकां फायदो जाला आतां आयच्या दिसा फायदो जाला व्हडल्यान आनी व्हडल्यान ताळयो मारया हालेलुया देवाक बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक हालेलुया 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 अर्गां तुका बापा अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका पवित्र आत्म्या आमेन आमेन आमेन